नमस्कार. परत एक फावट गोंय सरकाराक उगडास करून दिवपाची गरज उप्रासल्या. आनीक ताचें कारण अशें की राजकारभार सारको चलना देखून प्रस्न उप्रासतात. आनी प्रस्न उप्रासतकच लोक आंदोलनां करूंक लागतात. आनी हाचें मुखेल कारण अशें की सरकार धोरणां थारायतना सारको विचार अभ्यास करना आनीक ताका लागून प्रस्न उप्रासतात. कांय वेळा लोक विरोध करता आनी तातूंतल्यान आंदोलनां उबीं जातात. दुसरें, एक फावटी जर हें धोरण चुकलें म्हणपाचें लक्षांत आयलें जाल्यार सरकाराक यू टर्न घेवपाची संवय आसा. आज मेरेन कितलींशीं जाल्यांत. जाल्यार सरकारान तें बेगीन घेवंक जाय. ताका वेळ काडूंक जायना. कारण वेळ काडलो जाल्यार आंदोलनाचो आंकडो वाडत वता. ताचें बळ वाडत वता आनीक लोक उचांबळ जाता. आनी ती परिस्थिती गोंयचे उदरगतीचे नदरेन बरी न्हय. सद्या कारापूरच्या गांवांतले परिस्थिती विशीं एक आंदोलन चलता. ताची सुरवात कारापुरांत जाली आनीक मागीर ते पणजे पावले आनीक हें आंदोलन दिल्लींतय पावलें. म्हणटकच गोंयांत कितें घडटा हें देशाकय कळूंक जाय हे नदरेन तें दिल्लींत पावलें. आतां हें कारापूरचें आंदोलन कित्याक लागून जालें तर सरकाराचें धोरण चुकलें. आनी सरकाराचें धोरण कशें चुकलें तर तांणी एका खूब मोठ्या जमनीचेर जमीन खाजगी तांणी विकती घेतली. कायद्यान तें विकप आडावंक जायना. पूण सरकाराच्यान धोरणां थारावंक जातात की खंय कसलो प्रकल्प येवचो, केदो प्रकल्प येवचो आनी ताजो गांवाचेर वायट परिणाम जातलो जाल्यार तो येवचो काय ना. हें धोरण सरकारान थारावंक जाय. तें धोरणच सरकारा कडेन ना. दर खेपे कोणाचोय प्रस्ताव आयलो की तातूंत जर तांकां लाभ आसलो सरकारांतल्या मनशांक जाल्यार तें पास जावन फुडें वता. लोकांचें येवचें ना तें. पूण धोरणां थारायतना लोकांचें येवजूंक जाय, राज्याचें येवजूंक जाय आनी लोकांचेर ताजो बरो काय वायट परिणाम जातलो हेंय येवजूंक जाय. तें घडूंक ना. आतां हाचे वेल्यान म्हाका आनीक एक विचार परत मांडन दिसता. ताचें कारण सरकार तो विसरता वो आपूण विसरिल्ल्याचें सवंग घेता. आमचें गोंय भुगोलाचे नदरेन ल्हान. देशांतल्या ल्हान राज्यां मदलें एक. घडये भुगोलाचे नदरेन सगळ्यांत ल्हान. म्हणटकच आमची जमीन जी आसा ती ल्हान. तातूंत रानां, शेतकामताची जमीन जी एग्रीकल्चरची कन्वर्ट करूंक जायना. CRZाक वता ती जमीन, दोंगर, न्हंयो आनी अशे रितीन जी जमीन अमक्या एका कामा खातीर म्हणून ठरिल्ली आसा ती सगळी कुशीन काडली जाल्यार उदरगती खातीर उरता ती जमीन खूब थोडी. उक्ती जमीन जी उदरगती खातीर मेळटा. अशे वेळार जेन्ना मनशा कडेन कसलीय वस्त वा कसलेंय सामान उणें आसता, पयसोच धरया उणो आसता,
तेन्ना मनशान तो खर्चितना विचार करचो पडटा. जर 5 रुपयांनी काम जाता त्या खातीर 50 रुपया मोडपाची गरज उरना. तें जमनीकय लागू जाता. जर थोडे जमनीन काम जाता जाल्यार व्हडली जमीन फुकट वगडावपाची गरज ना. आतां आमच्या राज्याची परिस्थिती अशी की जमीन उणी, उदक उणें जाय ताचे परस उणें, वीज जाय ताचे परस उणी. तर उद्देगाक लागता उदक आनी वीज, ही दोनूय नात आनी ताका लागून गोंयांत उद्देग येनात. म्हणटकच मुळांत जमीन उणी, उदक उणें, वीज उणें, पयसो उणें. सरकारान रिणां काडिल्लीं आसात तीं फारीक करपाचीं आसात. तो पयसो खूब आयिल्लो तो आमी खर्चिल्लो अशी गजाल न्हय. रिणां आसात माथ्यार गोंयकारांच्या आनी ती सरकारान निर्माण केल्ली. म्हणटकच ही परिस्थिती आसतना जमनीचो ल्हान ल्हान कुडको पसून चडांत चड उपेगाक कसो हाडचो हाचे विशीं सरकारान विचार करपाची गरज आसा आनी धोरण थारावपाची गरज आसा. आतां कारापूरचीच गजाल घेवया. कारापूर गांवांत एक ल्हानशी जमीन एका मिडियम स्केल उद्योगाक दिल्ली. त्या उद्योग प्रदूशण करना, पोल्युशन करना अशा उद्देगाक ती जमीन दिल्ली. जाल्यार उत्पादन जातलें आशिल्लें कसलेंय तरी. गांवच्या लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो आशिल्ल्यो आनी कसलें लुकसाण जावचें नाशिल्लें. आमचे जे उदक, वीज आनी बाकीचीं साधनां आसात तांचेर नस्तो भार पडचो नाशिल्लो कित्याक ती मिडियम स्केल इंडस्ट्री, मोठो व्हडलो कारखानो न्हय. म्हणटकच हें धोरण थारायनासतना ही जमीन काडून दिल्या एका बिल्डराक. ताणें विकती घेतली म्हणया, सरकारान दिवंक ना. पूण विकती घेतकच मागीर थंय जो ताजो प्रकल्प आसा तो मान्य करचो काय ना हें सरकाराच्या हातांत आशिल्लें. आनी जर सरकाराचें धोरण आशिल्लें की मोठे मोठे जमनीचेर शेकड्यांनी फ्लॅट्स विलास करपाक दिवचे न्हय म्हणून, जाल्यार त्या प्रकल्पाक मान्यताय मेळूंक फावनाशिल्ली. कारण फरक पळयात. एक मिडियम स्केल इंडस्ट्री जी उत्पादन करता, जी नोकऱ्यो दिता, पोल्युशन करना. बाकीच्या साधनांचेर व्हडलोसो भार घालना. वीज लागतलीच, उदकय लागतलें, पूण थोडें. हांगा व्हडली जमीन जी खाजगी रितीन विकती घेतल्या आनी ताचेर व्हडलो प्रकल्प कसलो रावपाचो, फ्लॅटांचो, विलांचो आनी ऑफिसा खातीर जाग्याचो. कोणा खातीर? गांवच्या लोकांक हे फ्लॅट जाय परवडटले? गांवचे लोक त्या विलांनी रावंक वतले? गांवच्या सोडया, गोंयचे तरी वतले दुसरे कडले? म्हणटकच येतले ते कोण? येतले ते गोंया भायले भांडवलदार. दिल्लीचे, मुंबयचे, बॉलिवूडांतले कलाकार जांचे कडेन भरपूर पयसो आसा आनी जे वेगळे वेगळे कडेन घरां घेवन दवरूंक शकतात आनी केन्नाय एक 4 दीस येवन हांगा फोल्ग मारून वचपाचें. इतलोच उपेग त्या फ्लॅटाचो वो त्या विलाचो. पूण विकतल्याक ताजो फायदो जालो. आतां हे फ्लॅट म्हणटकच उदक आयलें, वीज आयली, जी मुळांतच गोंय सरकारा कडेन उणी आसा, लोकांक जाय तितली मेळना. अशे वेळार जेन्ना तुमी येदी मोठे प्रकल्प पास करतात तेन्ना ताजो अर्थ असो की तुमचें धोरण सारकें ना. आनी धोरणच जेन्ना चुकता तेन्ना फुडें मागीर सगळें चुकता.
आता अशे तरेन जर चुको जायत रावल्यो तर लोकांचेर परिस्थिती येतली आंदोलनां करपाची. आनीक आंदोलनांक हळू बळ वाडत जर गेलें, आज जशें कारापूरच्या आंदोलनाक जालां, लोकांचो तेंको वाडत आसा, तें आंदोलन वाडत आसा आनी तें आंदोलन कारापुरा भायर पावलां. तशीं आनीकय आंदोलनां जर गोंयभर पातळ्ळीं, गोंया भायर पावलीं, जाल्यार मागीर ताचो परिणाम गोंयचेर जातलोच. उद्देग येवपाक आदींच भितात उदक विजेक लागून, ते आनीक भितले, फाटीं सरतले. आनी येवंक सोदतले ते कोण? हे गोंय भायले भांडवलदार. तांकां परवडटा तें. तांकां केदीय मोठी जमीन कितलेय पयशे दिवन घेवपाक परवडटा. आनी जर आपल्यालो प्रकल्प पास जातलो हाची जर खात्री आसत जाल्यार तो आनीक इल्ले पसून पयशे घालपाक तयार जाता. म्हणटकच पयलीं येदी मोठी जमीन विकून आमी जमनीचें धनीपण वगडायतात. आनी मागीर आमच्या ह्या मुळांतूच उणी आशिल्ल्या साधनाचेर आनीक भार घालतात. कोणा खातीर? हाजो गोंय राज्याक लाभ कितें? हाजो गोंयच्या लोकांक लाभ कितें? कांय ना. हाजो लाभ जे भायले भांडवलदार आसात तांकां. म्हणटकच गोंय राज्य कोणा खातीर चलता? गोंयचें सरकार कोणा खातीर वावुरता? लोढा, बिर्ला, अदानी, अंबानी हांचे खातीर काय गोंयच्या लोकां खातीर? म्हणजे गोंयच्या लोकां खातीर जर तें वावुरता जाल्यार लोकांच्यो गरजो कितें आसात त्यो सरकारान पयलीं पळोवंक नाका. लोकांची गरज आसा 200 फ्लॅटांची आनी 50 विलांची. लोकांच्यो गरजो वेगळ्यो आसात न्ही, त्यो भागयात. उदकाची गरज भागयात, विजेची गरज भागयात. मिटर बदलली म्हणून ती गरज भागना. मिटर बदलले आनी नवे हाडले की फक्त कमिशन मेळटा आनी कांय फरक पडना. जशी विजेच्यो वायरी जमनी पोंच्यान घालून कांयच व्हडलो फायदो जालो ना. फक्त कमिशन मेळ्ळें त्या खर्चाचेर. हांव एका शारांत रावतां. ह्या शारांतय खांब्याचेर आशिल्ल्यो तारो, सरयो, त्यो जमनी पोंच्यान घाल्यात. कांयच फरक पडूंक ना. तेन्ना जितले फावटी वीज वताली तितलेच फावटी आजूय बी वता. म्हणटकच ताजो उपेग कितें? लोकांक भासयतात आमी विकास करतात, आमी उदरगत करतात, आतां तुमकां हें खूब बऱ्याक पडटलें म्हणून. कितें बऱ्याक पडटा? तेंच घडटा. तशीच विजेंत तसोच खंड पडटा. वीज पुरवण परती बंद पडटा. कित्याक पडटा? जर सरयो जमनी पोंच्यान घालून तो प्रश्न सोडोवपाचो विचार आशिल्लो जाल्यार तो सुटलो ना कित्याक? म्हणटकच दरेक गजाल ही अशी तरेन घडटा. हांगा कोणाचो तरी सुवार्थ आड येता आनी म्हणून हे सगळे प्रश्न लोकां मुखार उबे रावतात. देखून सरकारान पयली गजाल करूंक जाय ती आपली धोरणां सारकीं थारावंक जाय. हांवें आदीं एक उदाहरण दिल्लें पीग आयर्न आनी स्पॉन्ज आयर्न फॅक्टरीचें. खूब वर्सां आदीं एका सरकारान तसले कारखान्याक परवानगी दिली. परिणाम कितें जालो? पोल्युशन जालें, प्रदुशण जालें आनी बिहारचे कामगार काम करूंक आयले. गोंयकारांक कितें मेळ्ळें? कांय ना. मेळ्ळें प्रदुशण. कारण तें धोरणच चुकीचें आशिल्लें. तेंच आजूय बी घडटा. आजूय बी गोंयचें सरकार तसल्योच चुको करता, परत्यो त्योच चुको करता. आनी ताका लागून लोकांचेर आंदोलना खातीर शक्ती, वेळ, पयसो खर्च करपाचो भार पडटा. हें बंद जावपाक जाय.
आनी तें बंद जातलें जाल्यार सरकारान आपलीं धोरणां पयलीं सारकीं थारावंक जाय. जर धोरणांत कितेंय जर दुबळेपण आसलें, कितेंय जर चुको आसल्यो जाल्यार त्यो बेगीन सुदारूंक जाय. आनी त्यो सुदारल्यो जाल्यारच हे प्रस्न जाग्यार पडूंक पावतले. नाजाल्यार ही उचंबळाय वाडत वतली आनी ती वाडत गेली जाल्यार एक दीस सरकाराकय गिळून उडोवपाक फाटीं सरची ना. आज हांव इतल्यारूच थांबतां. तुमकां पटलें जाल्यार मानून घेवचें. सगळ्यांक बरें मागतां.